सकाळी सकाळी सुटलेस होय होय सकाळी सकाळी पुढे त्यांना उजवाडला आणि तुका येऊन पळटा येते वाटत कोण असले ते तिचे मरे तुका पडलेले ना जे तोंडाक पळय घाणी पडल्या पळ वच मरे आणि ब्रश कर मला कोण नका गाणी पडल्या म्हणा आता निघा पळय थोडी काय बंदितलं अगो हांव मुगो अभ्यासात घुसलोलो अभ्यास करतालो न्हू भायर येवपाक मुगो मातसो टायम लागलो म्हणून मुगो दाराची बेल केन्ना वाजली पण ती कळोकूच ना म्हणून दार उगडपाक मातशें टायम लागलो कितले दीस जाले आमकां मेळून तुका म्हाका मेळोन कशें दिसना दिसता गो पूण आमी कालूच मेळिल्ली मुगो काजळ लावणे आले मी आज असं नका बघू आहो येते मला लाज केला शृंगार आज घातला या साज दिसते मी भारी जणू अप्सरा मी खास नखरे वाले कुठे निघाले घालून साडी लाल गुलाबी पागल करते तुझे मोर निशी चाल गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल दिसते मी भारी राजा फोटो माझा गुलाबी साडी आणि लाली लाल दिसते मी भारी राजा फोटो माझा काढ झाला क्लोज आता वाईट मान वरती ओके राईट फोटो काढतो असा होणार जने वातावरण ताईट मस्त खुशीमध्ये बायको माझी करीन पिलो फाईट माझा होऊ दे पगार गिफ्ट करतो रिंग लाईट नको मला चहा खाली आता जेवण करून जाईल सेलिब्रिटी तू मी तुझा पिये बनून जाईल येणार सेल्फी साठी क्राऊड मला फील होणार प्राऊड जाशील इंस्टावर लाईव्ह आणि मी कमेंट करत पाहिजे करीन कष्ट माझ्या पैशाने घेणार मेकअप किट राजा होणार मी इंस्टाची स्टार गुलाबी साडी आणि लाली लाल दिसते मी भारी राजा फोटो माझा मावशी आत्ता येले आत्ता आत्ता येले बरं केल्या एक चल रे पुढे आणि किती म्हणता कशी असं बरे आसा मावशी घरातली बरी घातल्या मग थँक्यू अरे वा गोळ्यानं बरे घातलं आणि हे किती किते आगे बाई मेथी केन्ना घातली कालच घातलं बरी आसा न्हू मावशी तू काय मेथी घाली हा नका नका गो बाई किते घालूंक जाय तेन्ना खूप कितें कितें घातलें हांवें आतां ह्या वयार आनी कितें घालतले मावशी घालून तरी पळयात बरी रंगतली नका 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 गो बाई आणि कितें म्हणटा कशी आसा अरे अजूनही हांगा आसा तर म्हाका दिसलें गेले म्हणून अरे ती तू कोम्या असो सकाळी सकाळी फुडें न्हेसून खंय वयताय रे अरे मोसंबी हाडूंक वयता बाजारात अरे बाजारान कित्याक रे आनी कालूच मोसंबी हाडलेल्यो मरे कालच्यो मोसंब्यो गावल्यो मरे बरें बेगीन यो बरें बरें येता कितें जालां मावशी कितें जालें काय ना कोदळचो दमळो परतून घुसलो दिसता कापडान माया कितें जालां कितें जालां मावशे आमी भायर वयता वयता हय आमी कित्याक हांव उतोयता पप्पाक जर कळत न्हू जाल्यार पप्पा म्हाका सोदीत हांगा येतलो हांव उतोयता आयज नाका भोंवपाक हे जालें न्हू हय हय म्हाका सेंड कर आं बरें मावशे येता हां येता बाय मावशे बाय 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 मावशे बाय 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 मावशे बाय हांव येता पावून नका नका त्याची काय गरज ना हांवूच पावयता तेका अरे अरे कितें तू पळयता चल यो बाय मावशे
बाय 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 मावशी बाय बाय चल यो येतो. बाय मावशी या कापडासारखे पुष्पवंत आता तो सिगरेट पासून उडून मिळवणार तर कोंडलेली बरी